पण म्हणला की अशें जालां की तुम्ही मुद्दाम तांच्या फाटल्यान लागला हळूहळू गोंयान खंय अशेंच करपाक सोदता की जे आमदार आसा तांकां खंय तरी लोकां पासून पयस करपाचो प्रयत्न चालू आहा. पळय, आमदारांक लोकां पासून पयस न्हू, आमदारांनी लोकांचे जेन्ना सरकार म्हणटा सरकार तुमच्या दारी, आता म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान विचारपाक जाय तेंच्या आमदाराक की लोक तेंच्या दारी जेन्ना येता ते दार कित्याक बंद करून दवरितले आनी लोकांक भायर कित्याक दवरिले. आता जेन्ना आमदार सांताक्रुजचो म्हणटा की आमी पयस करपाक सोदता, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो सदांच गोंयकारांक एकटे हाडपाक सोदता आनी गोंयकारांचो आवाज म्हणून आमी सदांच प्रयत्न करता. गांवकारांचो आवाज जो तुम्ही पळयता, चिंबलकारांचो आवाज, चिंबलाचे लोक प्रत्येक वेळा जो विशय आसा तो विशय काडीत आसा युनिटी मॉलाचो जो प्रशासन स्तंभाचो, आनी तांकां आयकोवपाची ही जबाबदारी थंयच्या लोकल आमदाराची. पयलू तेणेन आयकोंक जाय आसलें, तो म्हणटा आपणाकूच खबर नासलें म्हणून. तितूनच कळटा की तेंचो सरकार तेका कॉन्फिडन्सान घेयनासतना तो प्रोजेक्ट हाडलो आनी तो म्हणटा आतां आपणाक सांगला आनी आतां तो बरो आसा म्हणून. अशें जावपाक शकना. सो हितून इतलें कळटा की हो जो रुदल्फ फेर्नांडीस आसा हो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक भियाल्लो आसा. आमी ऑलरेडी एंट्री मारलेली आसा सांताक्रुज मतदारसंघात. सो तेणें रेडी रावचो की फुडें जें आसा म्हणल्यार मेडशे आनी चिंबेल हांगाय तेणें जे तेजो तो भियाल्लो आसा. हितून कळटा की हो बीजेपीचो जो हें आसा मीन्स आमदार आसा तो फुडल्या एका इलेक्शनाक लोकूच तेका धडो शिकयतले. तुमच्या फाटल्यान कोण एक्सपोज हा पळय तो एक्सपोज करतलो म्हणटा. पळय, हांवें काल वचून हांवें स्टेटमेंट दिवन सांगलेलें आसा तेका समज एक्सपोज करपाक ताणें करचो. मात तेणेन कितें केल्लें आसा हें आमी हेच्या पयलीं एक्सपोज केला, फुडेंय करतले. जे तेणेन कुर्का गांवांत कसो लँड फिलिंग केली आमी हांगा एश्युरन्स पासून घेतले, मात अजून पर्यंत तेजे जे रिकवरी आसा ती अजून पर्यंत केल्ली ना. लोकांची घरांनी माती गेली, लोकांची घरां मोडली, सो दुर्गा मोडली. सो सगळे कडेन लँडस्लायड जाली. हे सगळे जाले कोणाक लागून? स्मार्ट सिटीची माती जी आसा आमी हाडूंक ना, स्मार्ट सिटीची माती हाडून तेणेन भरली. सो हे करप्शन भ्रष्टाचारी सरकार जो आसा हो हेंका प्राधान्य दिता हेंच्या आमदारांक, आनी तेकाच लागून ते खोका म्हणटा पळय खोका घेवन गेल्ले, हे ते हेकाच लागून खोका घेवन गेल्ले, काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेल्ले. आमी वचोंक ना, आमी बीजेपीन वचोंक ना, हे गेल्या. आनी हितून कळटा आनी लोक जाणा, लोकांक खबर आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें तें आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स कोणाक लागून काम करता. आनी हे भियाले. आनी हांव सांगता की ह्या सरकाराक आतां हे विधानसभेचें अधिवेशन आसा, सरकाराक कसो जाग्यार हाडपाक जाय आनी कशें तेजें कितें हें पॉयंट आउट करपाक जाय हें प्रत्येक आमी जाणा. लोकांक ऑलरेडी खबर आसा की कशे भ्रष्टाचार करता, हेंचे अधिकारी कशे भ्रष्टाचार करता. हे आमदार भितून लिपोवन कित्याक रावता? हेंच्यानी भायर सरोंक जाय. उपोशणाक जेन्ना तुमच्या मतदारसंघाचे लोक बदले, आमदार म्हटल्यार तूं एक पक्षाचो न्हू, तुका सगळें लागता, तेन्ना तुवें वचोन तांकां मेळोवपाक जाय आसलो, विचारपाक जाय आसलें. आनी ती जे हें आसा ते मुखेलमंत्र्या कडेन जावं बाकीचे तुमचे हें आसा तेंचे कडेन डिस्कस करपाक जाय आसलें. मात हें कांयच जावंक ना. आनी वयल्यान तो सांगता की आरजी येता आनी तुमकां हें करता म्हणून. आरजी येतले तुका न्हिदपाक दिवपा ना, तूं जागोच राव, आमी तुका जागेच दवरिता. आरजी पक्ष लँड डिलिंग इन्वॉल्ड आहा म्हणून पळय तेच आमी सांगता की तुमी कितें आसा नाल्यार एक्सपोज करचो. आनी कोण कितले लँड डिलिंग आनी कोणान कितले लँड हें केल्लें आसा, ग्रॅबिंग केल्लें आसा, कितें केल्लें आसा हे येणाऱ्या काळान तुमकां सगळें कळटलें. हेच्या पयलीं लोकांक खबर आसा कोणान खंय खंय हात घातलेलो आसा, खंयची प्रॉपर्टीन हात घातलेलो आसा. आनी हेजो फुडें आमी काडटले. रेडी रावा. सगळे कोण कोण डिलिंग केल्ली आसा, प्रॉपर्टी डिलिंग आनी कसले हितून आसा पळय तेय तुमी रेडी रावा. आरजी खंयच्या हितून डिलिंग पळय आरजी पक्ष हो गोंयच्या अस्मितायेचो पक्ष आसा. अस्मिताय राखपाचो, गोंयची आयडेंटिटी फुडल्या पिळगेक दवरपाचो. आयज आमचे जे भुरगे आसा, तरणाटे आसा, हे भायर सरता. आमी हांगाकडे पयशे पासून ना, नाल्यार ते आपूण भायर सरता, आपणाचे बोल्सांचे पयशे मोडटा. सो ही परिस्थिती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आसा. आनी आमी एवरी टायम सदांच लोकांक सांगता की गांवचो हित पयलो. आतां चिंबलकारांचो जो हित आसा तो पयलू धरून चिंबलकार म्हणून सगळे लोक भायर सरले. थंय आरजी पक्ष म्हणून येवंक ना. आमी तांकां तेंको दिता. प्रत्येक पक्ष जावं बाकीचे कोण हें करता म्हणजे एक्टिविस्ट आसूं, सोशल वर्कर्स आसूं, एनवायरमेंटलिस्ट आसूं, ते सगळे तांकां तेंको दिता. सरकाराचो हें जबाबदारी जाता की सरकारान तांकां सपोर्ट करचो, सरकारान तेंचे आयकोवचें, लोकांचे आयकोवचें, आनी तेजो निर्णय जो आसा तो सरकारान घेवपाक जाय. ओके, थँक्यू. ओके, थँक्यू. थँक्यू.